Social worker Roxanne D'Souza has urged authorities to improve safety on Consalim Road near Jubilee Hall, citing rising traffic and poor visibility. He called for trimming of roadside bushes and trees, while residents flagged the steep slope as a hazard. The Panchayat and PWD has been urged to take immediate action to prevent accidents. हे जुबलेट हॉल आणि हिंगा जायते हे जाताय इव्हेंट जाताय आणि लोकांचे ते काजरा आणि तसं जायते ट्राफीक आसता आतां सांगपाचें म्हणलें जाल्यार तुमी पळयलां कांसावली पयली रोड हो आतां हॉट मिक्स घायला आमचे हॉनरेबल MLA आणि ट्राफीक सगळें येवदान येता आतां फ्रायडे सॅटर्डे हिंगा 2 ॲक्सिडेंट जाले हांव तुमकां हें दाखयता आनी आमचो पंच बाब रमेश वेलसांव पंचायताचो हांवें ताका रिक्वेस्ट केलें बाबरे म्हणलें हितून चड झाड मार हांगच्यान काटर गेले आनी थंय झाड मारली म्हणजे लोकांक हें जायत न्हू ऑबस्ट्रक्ट जायत न्हू पूण आतां चोयल्यार आतां आनी एक जाता आसलो तुमी चोयला सो हिंग कितें जाता आतां हें हो जॉयंट आहा पळय तो आय एम नॉट एक्सपर्ट आतां आमी MLA दाखयला MLA म्हणटा आमी ताबडतोब हेचे सोल्युशन घेता PWD सगळे ऑफिसर्स आनी सगळे येयल्ले दोगूय सरपंच येयले वेलसांवची सरपंच येयली कंसालेचे सरपंच येयली आतां हांव मागोता तुमच्या माध्यमांतल्यान आज मुखार हाडटा आनी सांगता हें कितें तरी हेचे स्टेप घे थोडे म्हणटा वयता आतां हेची स्टेट येता ती गाडी स्टेट येता आतां वयली स्टेट येता आनी हिंगा एक्सिडेंट हिंगा आतां हेजें सोल्युशन कितें चोय आतां कोण रावपाचें कोण हें करपाचें थंय सो हेजें आमी कितें म्हणटा मनीस वर पासून आमी रावचे न्हू आतां 2 ॲक्सिडेंट जाले दोनी ॲक्सिडेंट मेजर ॲक्सिडेंट आनी हेच्या फुडें थोडे 6 म्हयने पयलीं 4 म्हयने हांव नको थिंग ॲक्सिडेंट जावन थिंग मनीस मेलो मागीर ते आतां कितें म्हणपा लागले आतां एक हॉट मिक्स केलो आमकां लोक फास्ट वयता आतां हॉट मिक्स केल्यार लोकांचे प्रॉब्लेम दुसरे रोड होल पळय जाल्यार लोकांचे प्रॉब्लेम सो हितून सोशल लोकांक एकठांय जावपाक जाय कितें तरी सोल्युशन काडपाक सगळे MLA कोतालो पंच कोतालो सरपंच कोतालो सोशल तुमी आमी गांवचे लोक आहाय एक बसया डिसिजन घेया कितें करपाक जाता आनी मुखार व्हरया पंचायता मुखार व्हरया MLA मुखार व्हरया आनी कोण घेया लोकांक जीव वयतकच न्हू तुका हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव हें दाखोवपाक सोदिता की हेजे आमच्या MLA कडेन हांव रिक्वेस्ट करता बाबा आंतरवाजा कडेन हेजें कितें तरी सोल्युशन काड आनी हें हांव जाणा तो आपल्यागे कितें काम सांगितलें जाल्यार तो ताबडतोब आपण आपल्यागे एक्शन घेता तो आपल्यागे मिडियाचेर येवन तो दाखयना पूण हांव ताका आज मागोता तुमच्या माध्यमांतल्यान की हेजेरय कितें इश्यू काडचो आनी हांव बाब रेमची देव बरें कर म्हणटा ताणें आपल्यागे मशीन घायलें ताचें हें कार्ड केलें ही हार्डशीप आनी तुमी आतां चोयल्या तुमकां हाटल्यान ऑलरेडी दाखयता योदान सोन व्हेकल सगळी आतां हॉट मिक्स जाले उपरांत सगळी ट्रॅफिक योदां येता आनी फोर सॅटर्डे संडे 2 ॲक्सिडेंट जाले आनी दोनी मेजर ॲक्सिडेंट जाले कित्याक सॅटर्डे एका हांव नासलोलो संडे हांव क्रॉस जाता तेन्ना हांव पावलो आनी ताका आमगे बाब रेमेश आहलो ताका 108 आनी ताका रोखडो अँबुलन्सान तेमी घालून ताका शिफ्ट केलो पूण आज सांगितलें तेशें करून कोणाचो जीव वच पासून आमी रावचे न्हू आज आमी MLA कडेन उलयला MLAनूय आज आपण हेजे कितें थाराव घेवपाचो सांगितला प्रयत्न करपाक कित्याक आज आमचो बाब रेमेश जायती ग्रास आखें वाडोवन तें सायड डेकीन आहली डॅडीन ताका रिक्वेस्ट करून ती आखी सायड देखून कातून गेल्या दीस रात तो भोंवत आसता कोणाकूय केन्ना कितें आकांता रोखडो पावता पूण आमचे MLA भाशेन तोय केन्ना मिडियाचेर येवपाक सोदना उलोवपाकूय सोदना पूण आपणागे काम सोदांच आसता देखून हांव बाब रेमतीकूय घालता देव बरें कर म्हणटा कितें खंय कितें आमचें जाता कितें आकांता वखदां रोखडो पावता